बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका दिनवास दिता, तुका आर्गां दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरना आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां, पेस्त पिडा, त्रास, कोश्ट, कोटेपण, अनबावाडतीपण आनी गोरीबसाणां पयस केली. देखून सर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो, देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदीच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मरो पासून अजापां, मिलाग्रो आनी विजमितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्मा म्हाका बळ दी, कुरपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां तुजीं उतरां करी. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, म्हाका बळ दी, कुरपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां पवित्र आत्म्याचीं उतरां करी. आमेन. आयज तारीख जावन आसा 19 20 19 19 एप्रिलाची 2021. हांव सजमतां देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडिओ पळयले ती पवित्र जाली म्हणून आनी जेजूचो वावर नेटान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. मार्क ओवेसोर 1 वळ 26. आनीक मेळो आत्मो ताका फोडफोडावन आनीक मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगलो लोक अजाप जालो आनीक एकामेकाक विचारतालो, हें आनीक कितें नवी शिकवण ही? अधिकारान तो शिकयता, मेल्ल्या आत्म्याक लेगून तो हुकूम घालता आनीक ते ताचे आयकतात. आनीक रोखडेंच गालिलियाच्या आख्ख्या प्रांतांत सगले कडेन जेजूचें नांव गाजलें. येवकार तुका आनी तुज्या फामिलीक जेजूच्या नांवान. देव बरो दीस तुमकां दिवं. आमी कितें कोताय गोंयकारां कातोलिकां? जायते गोंयांत भुरगे चेडूं देखून आहाय जांकां मान म्हणटा तें येता, मान, एपिलेप्सी म्हणटा इंग्लिशीन. तो हिंगा 26 वेर्स आमकां कितें मेळटा? आनीक मेळो आत्मो ताका फोडफोडावन आनीक मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. तर एपिलेप्सी हें मान येता म्हणटा तितून तेंगेलो वो वायट आत्मो भायर सरून वयता ना, हेर काम तो कोता, फोडफोडायता, बोब मारता, मोठी बोब मारता, ही तो काम करता. पूण ते मनशांतलो तो भायर सरना. जिवीत भर हे गोंयकार कातोलीक मनशांक हें मान्य तें दुयेंस घेवन रावपा पडटा. अर्दा म्हणटा जल्मा सावन जाता, अर्दा म्हणटा मोदें येता. तर हेजें कारण कितें? जल्मा बरो आसलो तो, अर्दा मोदें येयलें. एक 4 वर्सां जाताय, 10 वर्सां जाताय, कोणा एक दादींची येता मोदें. तर हें कित्याक लागून जाता? तेंचे कुडींत भितर वायट आत्मे येताय. हें सगलें पळय वायट येता तें मनशाक मायक पायक लागून येता. भुरगीं वायटान जल्मताय, एश कोन एपिलेप्सी बाय बर्थ जल्मताय, बाय बर्थ कुड्डी जल्मताय, बाय बर्थ थोंटी पांगळी जल्मताय, बाय बर्थ मोनी गुंगी बेरी जल्मताय. कित्याक लागून? माय पायच्या वायट कर्तुत्वाक लागून. आनीक माय पाय तेंगेली वायट कित्याक लागून जाली? हे भुरग्यांक गेले शेमायक शेपायक लागून. तर सगलें बोट आमगेलें दाखोवपाचें जाता मायक पायक, सारकें गॅरंटेड. हिंगा न्ही चूक म्हणटा ती ना, सारकी माय पाय गुन्यांवकारी. आमी समाजान वा कोणेय माय पायक केन्ना बोट दाखयलें काय? आमी भुरगीं गुन्यांवकारी म्हणटाय. भुरगीं आयकनाय जालीं जाल्यार आमी म्हणटाय भुरग्यां तुमी माय पाय गेले आयकपा जाय. कोणा सांगताय आमी? भुरग्यां सांगताय. पूण गुन्यांवकारी कोण आहाय? भुरगीं कित्याक लागून आयकनाय? भुरगीं कित्याक लागून मस्ती वाळेस्त कित्याक लागून जालें? माय पायक लागून जालीं. हितून भुरग्यां गेलो कसलो गुन्यांव ना. जरी ती सारकें ल्हान आसतना सतायताय जायत, कित्याक चोयल्या तुमी अदी भुरगीं रोखडीं बोब सारकी दीस बोब मारताय. मागीर मांय पाय म्हणटाय रांदूंक दिनाय, कांय करूंक सुसेग दिनाय, आमकां उलगोत मेळना मगो भुरग्यां फाटल्यान. हें कित्याक लागून जाता? मांय पायक लागून. तर हें बंद केदो जातलें तें कोण सांगना. फकत भुरग्यांक बोट दाखयताय. भुरग्यांक बोट दाखयल्यार भुरगीं बंद जातलें? ल्हान भुरगीं तें रडटा तें बंद जातलें ना. ल्हान भुरगीं आहाय, 12 वर्सां सकल आहाय, 15 वर्सां सकल आहाय, तीं बंद जातलीं ना. तांकां बरें आनी वायट कितें म्हणटा तें सोजून घेवपाक तेंगेलें मोत आजून वाडलो ना. कित्याक मोत तेंगे देंवसरान दामून दवरलो आहा, केशी वाडना ती मोत. आनी ल्हान भुरग्यांक जाणा 5 वर्सांची, 6, 7, 8, 9, 10 वर्सां देखून जेजूगेली खबर परगोडटाय इंटरनेटाचेर वचोन चोयाय. चिल्ड्रन मिनिस्ट्री म्हूण मारया मेळटलो तुमकां. इतू भुरगीं देवागेली खबर परगोडटा इतू ल्हान. तर आमगे गोंयकार कातोलीक भुरग्यांक कितें जालां? आल्टी कित्याक लागून लागोली? माय पायक लागून. हीं भुरगीं पवित्र कातोलीक जालें आज काल. कित्याक? तेंगेले मायन पायन थोकोच गेलो. गोडये भुरग्यांक माय पाय रितिरा घेवन गेल्लीं आसलो आसतलीं. भुरग्यांक लागोली उमशीक देवा गेली आनी भुरग्यान गोड्डोल्लें. कितें जावपा जाता? तर हो व्हिडियो तो तुमकां मेळटा आजी. कोण भुरगीं कितलीं ल्हान भुरगीं जावं, 6 वर्सां जावं, 7 वर्सां जावं, 10 वर्सां जावं, कितलीं ल्हान भुरगीं जावं, तुमकां तर तुमी देखून हो व्हिडियो तर आयकताय जाल्यार तुमी आतांच्या आतांच्या पवित्र जावाय. पवित्र जावाय म्हळ्यार कितें? ल्हान भुरगीं म्हटलीं तुमी तेणें कुमन्यांव गेलो ना आनी कुमसार खंय जातलीं? तर ल्हान भुरग्यांनी कितें करपाचें काय म्हटलीं तुमी 10 वर्सां सकल कुमन्यांव कुमन्यांव म्हणटा दोतोन शिकयताय तांकां म्हणटा सगळें कुमसार बी आसता. तर तांकां कळ्ळें पातक म्हळ्यार कितें तें आनीक कुमसार म्हळ्यार कितें तें आनीक आपूण सगळ्यांक बक्षिता आनीक सगळें तें तें खबर आहा म्हणटा तांकां शिकयताय दोतनी. कुमन्यांव गेलें तांकां कितें म्हटलीं तुमी जीं सारकीं 8 वर्सां सकल ओ 10 वर्सां सकल कितें आहाय ती कुमन्यांव कितें आतां तेजी खबर ना म्हाका. एक एक गांव डिफरंट एज आहा, युके डिफरंट आहा, युके ल्हान भुरग्यांक दिताय कुमन्यांव. तर एशें करून जायती एज आहा गांवांनी. तर आसूं कितें आसूं, पूण ज्या भुरग्यांनी कुमन्यांव गेलें ना तेणी कितें करपाचें? तेणी दीसभर फकत जेजू मुगेलो सुमी दोनी म्हणपाचें आनीक रावपाचें आनीक हीं प्रिचिंगां कंटिन्यू आयकपाचीं. प्रिचींग बंद करपा न्ही, आयकपाचीं. 24 वरां घरान घालून दवरपा तुमी प्रिचिंगां. भुरगीं घाली म्हण जाल्यार मायन पेन घालून दवरपाचीं, तेजेर तुमकांय फायदो आहा. आनीक ह्या भुरग्यां उदेशी माय पाय पवित्र कातोलीक जातलीं. आनीक डिस्क्रिप्शन काबार रे भुरग्यां तो आसून कोणा जाल्यार मायन पाय वचोन डिस्क्रिप्शन आसून आतांचें आतां पवित्र जाचें 5-10 मिनटांनी. ना जाल्यार तुमचेर वायट तुमचें मरण सारकें लागीं आहा. दुसरे मिनटीक ना दुसऱ्या वराक ना जाल्यार आयचे रातीक चुकपाचें ना तें. तर पवित्र कातोलीक जावपाक गरजेचें. आनी आमगेलें हें एपिलॅप्सी हें फोडफोडून तोंडांतल्यान धोंदोर येता आनीक हांवें म्हगे दोळ्यान चोयलें मान्य तेंकां. आनीक मोटी बोब मारताय हें जाता तें बंद करपाक आमचे कडेन जायना. आमी म्हणटाय तेगे तोंडांत चामड्याचें जोतें दियाय, लेदराचें. मागीर ती निवळताय मातशा वखदान. तर देंवचार तांकां कित्याक सोतायता? हो भितर देंवचार आहा तेंचे आनी कांय ना. तेगेले कुडीक कांय प्रोब्लेम ना. तें कूड देवान ऑलरेडी बक्षिली जेजून खुर्सार मेल तें दोणा 2021 वर्सां जेजून सगळें बक्षिलें, सगळें सोंपाडलें म्हणलें जेजून. तर आतां म्हाका आज कोणें म्हाका एक हें धाडलो कितें येयल तो म्हाका हेजेर खूंय ग्रुपां सावन येयला खूंय सावन येयला म्हाका खबर ना, पूण हांवें हिंत वचोन चोयलें कित्याक तूं मुगेले गॅलरी वचोन हांवें चोयल्यार एक वॉट्सॅपा वयलो एक फोटो येयलो आहा. कितें म्हूण गायलां जेजूगे फोटो कितें गायला वयर आनीक सकल काल्च गायले आनीक कुमन्यांव दवरलो आहाय आनीक सकल एक बायबला वेर्स बरयलो आहा. तो आसूं तो कितें आसूं, पूण आनी यार कोट कितें आहा तो सांगो तुमकां हांव, तेजी चड गरज आहा. हो कोट पळय आहा तो सेंट जॉन वियानी म्हणून त्या सांता नांव सकल बरयलो आहा तेणी. आनी हो ती म्हणटा हो कोट कोणा जावं तांकां खंय सावन येयल्लो खंयचे मसणा सावन येयलो म्हाका खबर ना, पूण आसूं कोण गायलो तो पोस्ट केला. तो कितें म्हणटा कोट तेगेलो सेंट जॉन वियानी तेगे सकल सायन मारूं म्हूण तेणें तेगें नांव गायलां, तेणें म्हणलें म्हूण तें. की हो युकरिस्ट दाखयल तो पिक्चरान सांगेल तुमकां हो निमाणें जेवण तेच फोटो दाखयला टेबलाचेर असो दाखलो असो जेजू आनी सकयल तें दाखयलां. तर हें निमाणें जेवण म्हणटा सारकें म्हत्वाचें, भोव म्हत्वाचें. हेज्या म्हत्वाचें आनी कांयच ना म्हणटा तो. कोण? Saint John Vianney. आतां तेणें म्हणलें जाल्यार म्हाकाय खबर ना, लोक आतां एडिट कोताय कितें कोताय हुंय हुंय मारताय, पूण आसूं धर तूं. हांवें दोळ्यान चोयलें तें हांव तुमकां सांगोता. हांवें सांतान त्या म्हणलाच म्हण ना तुमकां, गोड म्हणलां आसतलें ना न्ही. तेंगे बूक आहाय, कोणें बूक बरयले तेंगेले, बायोग्राफी आहाय, सगळें सांग तेंगे बायोग्राफी बूक बूक सगळें येयलो आहाय, तेजे गोड तें खूंय मेळ्ळा आसतलें, पूण आसूं. तर तो म्हणटा की हाजे व्हड आनी कांयच ना, कितें निमाणें जेवण. आनी मागीर सकल कितें सेकेंड सेंटेन्स कितें आहा, दोनूय सेंटेन्स ती. आनी सेकेंड सेंटेन्स कितें आहा की जरी तर हेज्या व्हडलें कितें आसलोलें जाल्यार जेजू आमकां जरूर सांगपाचो. कितें? जरी तर हेज्या व्हडलें म्हळ्यार कितें निमाणें जेवण, हाच्या व्हडलें कितें तर आसलोलें जाल्यार जेजू आमकां जरूर सांगपाचो. इंग्लिशीन देखून खंय आसतो तो, पूण आसूं मोबायल उजा कोत्ता तें, चल चड खबर ती. पूण अशें हो कोणें ही बरो एक कार्ड करून बरें धाडलां लोकांक, कितू लोकां पावला, वायरल जालें आसता तें. धर तूं हेजी सोजमणी कितें आतां आमकां आसतली दिसा तुमकां आजरान येताय आसतली. ही पळय आतां कोण भुरगीं पळय सोशल मिडियाचे आहाय तेंगेले 10,000 20,000 फ्रेंड आसताय, चोयले तुमी फेसबूक ना जाल्यार हेजे ट्विटर हेजे इंस्टाग्राम इश्टाचे बीन. तर तेंकां कितू दिसा काळ येता आसतली चोयाय, तेंगे मोत बेर्रेन हुंय पावला आसतली चोयाय तुमी. स्क्रॅप जाला आसतो तेंगेली मोत, सारकें चिंतप तेंगेलें स्क्रॅप जालां आसतलें. हांव हेंचे नदर देखून मानना, पूण आज कितें जालें म्हाका, म्हाका कोणा म्हाका तें मुगे 5-6 कोण मनीस आहाय, 7 जाण आहाय मुगे मनशां, तेंका हांव डेली गूड मॉर्निंग कोट धाडटा, कोट म्हळ्यार गूड मॉर्निंग धाडटा. तर हांव ती हुंयची येता तीच एडिट कोता आनी धाडटा एक. तर ही एडिट करून धाडलें तें भायर मारलें सगळें, कसर घायलो तो सेंट जॉन वियानी म्हणटा तेगेलो भायर मारलो, तें कट केलें आनी सकयल पाट धाडलो, वयर चाललो तो बायबलाचो. तर हें येसोलें तुमी तर दिसा आजरान तर आचिली जाल्यार मनशागेर कितें जातलें? मनीस खंय पावतलो? मनीस बेर्रेतलो. ही मान येता ती पूण कांय न्ही. हो पळय कचरो दिसाक लोक आचिता, ह्या कचऱ्याचे मनीस सारको टोटली लॉस, फिनीश, स्क्रॅप. तेंका आनी पोत्तून आनी देवा भोगले येवपा आनी तेंका चान्स सारको उणें. कोणाकू सगळे सगळे कातोलिकां सांगता गोंयच्या. हें पळय तुमी टिवीचे स्क्रॅप पळय चोयताय, कांतरां, कॉमेडी आनी सिरियलां आनीक पिक्चरां आनीक विसीडी गोंयची कोंकणी आनीक तियात्र युट्यूबाचेर हेजेर तेजेर चोयताय, सारकी स्क्रॅप काबार तुमी. तर हो सेंट जॉन वियानी म्हणटा तेणें कितें म्हणलां की हेज्या व्हडलो मिसाचो, मिसाचो दवरया आमी, चल हो थिंगा दाखयलो ते भाशेन तेणें मिसाचो आमकां उगडास येता की मिसाचेर आमी हो साक्रामेंत कोताय. हेज्या व्हडलो आनी कितें आसल्यार आमकां जेजू सांगपाचो. हेंच आमगेलें आयज कातोलिकां मत जालां आयज काल. जें सेंट जॉन वियानीन पळय म्हणलें तें तेणें म्हणलें, तेका दिसोलें तें म्हणलें तेणें. कोण कितें म्हणटलो? टॉम डिक आनी हॅरी कितू म्हणटाय तुवें सोरपां माल म्हणून तुगे गोऱ्याब्याचें वायट येयलां, हें म्हाका सारकें सांगिलां, तें सांगत तुमकां हांव. आनी त्या मनशा नांव देखून आहा मोकडे, कोण हो कावन्सिलर, गोंयकार कावन्सिलर, कातोलीक कावन्सिलर म्हण बसलो आहा ब्रादर म्हणून, तो देखून जाणा कोण म्हणटा तें. हें पळय सगळें हें तें गार्बेज पळय म्हणटाय, हें सगळें मोती घेवन मनीस रावता आनी तितून मागीर मोत्ता आनी इफेर्ना वयता, इफेर्नात. परगो तर म्हणटा तें सोडय, मुगे व्हिडियो हांवें इंग्लिशीन केलो आहा तेजे, आनी आतां उलयना हांव, इंग्लिशीन व्हिडियो केलो आहा परगटरी ए लाय म्हणून थंबनेलीचे वचून चोय. पेरगो तर म्हणटा ती फोकाणां. तर तुमी आनीक हें सगळें आयकोन, हें सगळो मसाला आयकोन तुमी इफेर्नात वचपाचें, बेगीन मरपाचें आं, तें सारकें गॅरंटेड. भुरगीं भुरगीं सारकीं सारकीं वायटां लोबदो पडपाचीं, लोबदोवपाचीं, वायट दशेर पावपाचीं. गोड्या भुरगीं तुमच्या पयलीं मरोत चान्स आसा जाय तो. तर हें कितें जाता हिंगा, हेणें पळय म्हणलां तें आतां वायरल जालें. कोणें? कातोलिकान केलां की जेजू सांगपा म्हणटा तो आनी कितें तर हेज्या म्हत्वा वस्त आसलो जाल्यार, आरे हें आनी कितें फकाणां, ओ जोक जोक म्हणून आशिल्लो तो. हें हे देवा मोदी गाणे जोक कोताय लोक. सांतान कितें म्हणलां, कोणें कितें म्हणलां, तेंगे पातकां जोटी ते दितले न्ही, तुका कित्याक पडलें? तूं जेजू गेलें घे आनी चल. हांव जायत पाट सांगता सांतान तेका एक तुमी नुमूण दवरया म्हणून, पूण तेणें कितें म्हणलें तितलें तुमी मान नाकाय. मनशागेली एक घोडी मनीस तेगेलो मनशागेलो पांयो चुकोता एक घोडयेक, तेदोणा घोडये हे सांतान बरयलो आसतलें. हांव तो सांत कितें जालो मग तेजे निश्चय दमाना कितको जालो, तेका पाप साहेबान सांत कित्याक लागून केलो, तेणें अशें बरयलां जाल्यार हांव तेका लागून म्हणना. घोडये तेणें म्हणलो आसतलें जिवितान, ना म्हणना तुमकां. आतां मनीस जेन्ना बऱ्या मार्गार येता, पवित्र कातोलीक जाता, मनशागेलो पांयो चुकोंक शकता. हांव देखून जाणा, पवित्र कातोलीक जाल्ले मोदें देवाचें उतरां आयिल्ले, मागीर तेणी मोदें सोडून दिलें. कितलीं वर्सां सोडून दिलें, पूण कितें वर्सां म्हणना हांव, 7 वर्सां म्हणना हांव, पूण एक घोडये घोडये तेगेले मनांत कितें चिंतप येयलें आसतलें, देंवचारान तेजे मोती गायलें आसतलें तूं अशें अशें मुडी म्हणून, मागीर तेणें तें बरयलें म्हणलें आनी तें कोणें बरोवन दवरलां आसतलें, पूण तेणें बरयलें आसतलें खूद आसूं. पूण आमी तो मेलो गेलो, तेगे लायफ काबार, तुमी जाणाय तो सांज जालो मग, तेगे तेका रिवॉर्ड मेळ्ळो कितें जावं, तो तुका आनी म्हाका पडलो ना. तर आमकां कातोलिकांक हें केदो कळटलें कितें फाल्स हो सगलो कचरो स्क्रॅप हो वेस्ट पड सगलो नॉनसेन्स येता तें आमकां कितको कळटलो कातोलिकांक? जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच कळटलें. तो 24 वरां मुगेलो व्हिडियो घालून दवर आनीक आज आयक 24 वरां, आनीक फाल्यां उठोवन बरय, आनीक तूं मुखार मोबायल दवर, सेल्फीचेर रिकॉर्ड कर आनी तूं अपलोड कर. ना जाल्यार तुमगेलें कांयच बरें जावपाचें ना, तुमकां कांयच बरें येवपाचें ना, गॅरंटेड. हे सांतान म्हणलें खंयच्या टायमार म्हणलो तें सांगिल्लें तुमकां हांवें. घडये तो देवागे कुरपें तुलो त्या वखदार भायर सरलो आसतलो. देवागे कुरपें आसलो मनीस तें केन्ना म्हणपा ना, हांव केन्ना म्हणपा ना. जेन्ना तूं देवागेले कुरपें येता तेन्ना तूं सारको देवाचो शिस्त जाता. देवागे शिस्त कितू आहले ते जाणाय आमी सारके. जेजून पळय इंचलोले ते 12 आहले, एकलो म्हणटा पातकां आहलो तेणें जीव दिलो, जाणाय तुमी, जुदास इस्कारियोट. तो 11 जाणांनी जेजू मोत्री जेजू गेली गरजेची खबर आयकोन तेणी वावर फुडें वयलो. आनी हो हिंगा कोट पळय आमकां म्हाका धाडला आजी, सगळ्यांक पावला आसतलो तुमकां देखून, पूण आसूं. हो कोट पळय बरयला तो म्हणटा फकत निमाणें जेवणूच गरजेचें आनी कांय ना. तुमी हें निमाणें जेवण तुमी जेवपाक केदो पावतलीं? तुमी पावपाची ना हें निमाणें जेवण जेवपाक. कोण गोंयकार पावलो ना मुगे उगडासां तूं 3 पिळग्यो मुगेली माय पाय गेली, शेमाय शेपाय गेली, आनी मुगे मामीगे डॅडीगे शेमाय शेपाय गेली. ह्यो 3 पिळग्यो 4 पिळग्यो हांव जाणा आमगे देखून 2 आतां घडये आमगे सेव जाल्या जालें. आमच्या बारबो कोण मन गेले, म्हजी बारबो देखून म्हज्या ल्हान कोण कोण मन गेलें हेज्या पयलीं ती कोण नासली उतरांत. ती हें देवा गेलें पळय निमाणें जेवण ती जेवपाक पावलोली न्हय. ओय तुमी मोटी मिसा गेले नाय, गेले जाणटी जायन मेले नाय, मेले 60-70 वर्स मेळ्ळें नाय, मेळ्ळें जाय जाणां मेळ्ळें. देवान देवा आपल्या गेले काकुटीन तांकां दिलें एक दीस गोडये सुदरोत म्हणून. पूण ती देवागे जेवण जेयलें ना. तांकां ते इफेज जाला, देवागे जेवणाचो इफेज जाला ना. तूं वायट आसो न्हू, तुज्या भितर देव येयना, कितको येतलो? तूं जेन्ना कुमना तुगे जिबे दोता देव गेलो भायसोन, कितको आसतलो देव? वायटा भितर देव येतलो ना, येयना. हें आमी गोंयकारांनी साप सारकें जाणा जावन घेवपाचें, सारकें मन उगडय तुमगेलें. तुमी पळय कुमन्यांव घेताय, रगत पिताय, युके रगत देखून दिताय, रगत पड पिताय, तें तुमकां फायद्या जाता? जायना. जेन्ना तुगे ते कुडी लागता तें कडसरोन वयता तितूलो जेजू, तीन जेजू आसना. आयकाय बरें कोण आयकाय, कान उगत कोण आयकाय. तुमी मिसा गेलीं, व्हडले नेट मान छाती फुलोवन भायर सरले मिसा सान, आपूण मिसा सान भायर सरलो आमो, व्हडले छाती फुलोवन हालत हालत भायर सरलो, मोटरान बसलो, मोटर स्टार्ट मारलें, मोटरसायकलीचेर बसलो, बुलेटीचेर बसलो, स्टार्ट मारलें, सारकें छाती फुलोवन वयता तूं आतां मिसा सान वयता म्हूण सगलो लोक चोयता. कितें फायदो जालो तुका मिसाचो? ना, कांय फायदो जालो ना. उठाय उठाय पुरो, उठ गोंयकारा, आनी आनी राव नाकाय. ओ तुमी मिसा गेलोलो तुमकां इफेत कांय येयलो ना. हें निमाणें जेवण सगळ्याचें म्हत्वाचें म्हणटा तें तुमी जेवपा पावले? पावलो न्हय. निमाणें जेवण तूं केदो जेयतलो? जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच तुका निमाणें जेवण फायद्याचें जातलें. आनी सेंट जॉन वियानी पळय म्हाका तें धाडलां कोणें, तें कितको वालोरा जालें सगल्यां परस, तें वालोरा न्ही सगल्यां परस, सगल्यां परस वालोराचें जेजून साक्रिफीस करून खुर्साचेर मरोन निमाणें हेजेर तिसऱ्या दिसाक जिवन जालो तो, तें गरजेचें. निमाणें जेवण जेजून म्हळ्यार म्हज्या उगडासाक करात म्हणून, तें गरजे कितको जालें. आनी तें गरजे जाल्या देखून म्हत्व आहा तेका, ना म्हणना तुमकां हांव, पूण हिंगा बरयलां सगळ्या म्हत्वाचें तें म्हणून, आनी कांय म्हत्वाचें ना म्हणटाय ते. कोण म्हणटा? तो म्हणटा, तेगे नांव घायल म्हूण सांगत तुमकां हांव. हांवें तेगे बुकाचें आहा आसतलें तें म्हाका कॅर देखून ना खूंय सावन हाडलें तेणी, पूण तेणें म्हणलें आसतलें आनीक हें म्हत्वाचें तूं तुका म्हत्वाचें केदो जातो तें, जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो. आनी पवित्र कातोलीक म्हळ्यार कितें? जेन्ना तूं वायट सोडून सगळ्यां तांय सगळ्यांक भोगसून तूं जेजूचे भाशेन जातलो, सारको सेम टू सेम जावपाचो. आनीक म्हत्वाची मॅसेज म्हणटा ती जेजू जिवन जायन सगळ्यांक दिल्या, ती कोणा दिशी पडना. हे सांताकूय ती दिशी पडना मुसता, तेणें बरयलो जाल्यार हें तो घट तेजो पातकां आहलो आसतलो. कित्याक बरे मनीस जो कुरपी देवागे कुरपी आहा हें केन्ना बरोवपा ना. तर तुमी हें सांता गेले कोट बोट माराय झोक, ते तुमकां सांगिल्लें रोजराक वत आनी बेतिना बितिना सगळीं माराय झोक, कांय दवरना काय. हें सगळें आयडल वर्शीप, हें तुमकां सगळें पातकांत लोळोवपाचें. हे पळे बरे गूड मॉर्निंग म्हणून बरे सांताचे देवाचे फोटो घान, सायबिणीचे फोटो घान, आनीक केसोले फोटो घान तुमकां पळे हें येता, हें स्क्रॅप, हे क्रॅप म्हणटाय ती सगळी, तें तुमचें निसणटोन. तुमी तें आसून वय म्हणटाय तुमी, वय हांव मिसा वयत न्ही, आं वय वय सगळ्यांक गरजे वस्त आं, हांव आयतार केन्ना सोन चुकयता, सारकी मरे गरजे म्हत्वा वस्तू मरे ही. शी कितें म्हणलें रे तेणें, सांत दे शांत जॉन वियानी न्हू, आवयस कितू बरो सांत न्ही, वालोर तेका. एश कोन तूं मागीर थिंगा काबार तुमचें निसणटोन, तुजें आनी तुज्या घराब्याचें आनी तुगेलें शंबर पिळग्यांचें निसणटोन. कोणा लागोन? सांत जॉन वियानी लागोन. तो स्वर्गार सांत जायना हा, पूण तुजें कितें जालें? तुमचें निसणटोन जालें. तेणें तें खंयच्या तेंपार बरयलो म्हाका खबर ना, सांगिल्लें तुमकां आमी. तो कुरपी आसतना बरयलें ना तें, तो कुरपेचे भायर आसलो. कुरपा म्हळ्यार कितें? पवित्र आत्मो, आख्खो देव तुजे भितर आसपाचो. तो म्हणटा बायबलाचेर खूंय दाखय म्हणटा आपल्या हेज्या म्हत्वा वस्त आसल्यार, एशें जालें तें. हाचे परस म्हत्वाची वस्त ना आसल्यार जेजू आमकां सांगपाचो. म्हत्वाची वस्त जेजून सांगिल्ली ती वसात सगळ्या संवसाराक खबर पुरगोटात. आनी तूं केदो पुरगोट पावतलो जेन्ना तूं माये मोगान भोंवतलो. जेजून सांगिलां सगळ्यां परस मांदामेंत व्हडलो खंयचो मांदामेंत तो सांगिला, एकामेकाचो मोग करात. सगळ्या मांदामेंत ती येयली म्हणलें जेजून, धावूय मांदामेंत. तूं तो तो पयल तो तो मोगा तूं मांदामेंत तुवें मांदिलो, गॉड is love, तूं देवा भाशेन जालो आनी तूं वायट कितको करतलो. आनी तेन्नाच तुज्यान जेजून फट सांगिलां संवसाराक वसात खबर पुरगोटात, दुसऱ्यांक म्हजें शीस करात. शिस्त जावपा जाय. तर हें सांतां गेलें बातां गेलें कोट आहाय आनी हेर म्हण तूं कोट कोण लिडरांगे कोट आनी तुमी ते दवरी नाकाय दोळ्या मुखार. कोणू लिडर जावं तो, सोमतें तेंचें तोंड येता, तेंचें नांव येता, डिलीट मारे. तें तुमकां वायटाक पावून तुमचें सत्यानाश करतलें. आतां हांव कितें आसूं पावलो सांत वियानी म्हणून, आनी म्हाका ते गरज आसलो तेजी गुड इवनींग मॅसेज घालपाक, तेका लागून हांव तो आसूं पावलो, ना जाल्यार हांव वाचना ती. आतां हें सगळें क्रॅप. फकत तुमी कुरपें येयाय पयलीं, म्हळ्यार कितें पवित्र कातोलीक जाय, मागीर तुमी आचिल जाले देखून तुमकां कळटलें तेका भायर उडोवपाक, तें डिलीट करपाक, तें मान ना जावपाक, तुका कळटलें सारकें. रेजिस्ट the devil म्हणून हें आहा वळ, देंवचाराक नाकार, बायबलाचेर टायप कोनचो गुगलान. तें तूं केदोंक जातो तुकडे, जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच तुज्यान देंवचाराक नाकारूंक जातलें. आनी पवित्र कातोलीक कितको जातो तूं, आतां हो पवित्र आत्मो तुका सांगता की तूं वायट जिवीत सोड, सगळें बोक्स मुगे डिस्क्रिप्शन सांगिल्लें तुमकां वसाय म्हणून. तर दर एक मनशाच्या हातींत आहा तें पवित्र कातोलीक जावपाक. पवित्र आत्मो तुमकां मदत करता जरूर, तेज्यानी दुबाव ना, पूण तुमी तें मानून घेवपा जाय. ना हो बरो तो बरो, तेगे शेरमां बरो, तो बरो शेरमां दिता, तो स्टडी करता, सगळी स्क्रॅप क्रॅप. हेगे प्रिचींग बरें, तेगे प्रिचींग बरें, आवय तो कितू बरो मरे, तो जायते जाण न्ही, तो जायत शिकोता, आनी तुमी कितें कोताय, तुमी गाडूं जालें. जेजून सांगिल्लें कितें, सगळ्या संवसाराक वचत खबर पुरवठात, तुमी कातोलीक न्ही, सोडय कातोलीक पण सोडय, सगळ्या संवसाराक वचात म्हजी खबर पुरवठात. कोणा सांगिलां, कातोलिकां सांगिलां. हो सगळ्यां परस म्हत्वाचो गरजेचो हो देवागेलो मादामेंत. ना जाल्यार तुमी कित्याक फायद्या जावपा न्हय, आनीक हो बायबलू तुमकां कित्याक फायद्या जावपाचो ना. आनी कितें मिसूय जें सांत जॉन वियानीन फट म्हणलां की मिसाचो हो सारको सगळ्यां परस युकरिस्ट, सगळ्यां परस युकरिस्ट म्हणटा सगळ्यां परस व्हडलो, तोय तुमकां कित्याक फायद्याचो जावपाचो ना, कित्याक तुमी पवित्र कातोलीक जालो न्हय. जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच तुज्यान कुमन्यांव गेल्यार जेजू तुजे भितर आसता, ऑलरेडी आहा, आनी कुमन्यांवां तूं आहा. मागीर कितें जालें, तुवें जेजूक तुजे भितर आहा, ऑलरेडी भितर आहा, आनी कुमन्यांवांतल्यान तुजे भितर येयला, तेदो येतलो तुजे भितर. तुवें तो कुमन्यांव गेलो, तूं रोगत पियेलो जाल्यार तुका तेदो फायदो आहा, तुगे भितरूय जेजू आहा, आनी तुज्या हितूंतल्यानूय कुमन्यांवांतल्यान आनी तुज्या रोगतांतल्यानूय जेजू येता. ना जाल्यार वायट आहा ती भितर जेजू येयना. ना जाल्यार चोय हाचे जेनसीस हाचे उगोडे दोळे उगोडे, जेजून कुड्डी म्हणल्यार ती कुड्डी जायना काय, राव दोळे उगोडे. जेनसीस वचोन हाचे जेन्ना एवेन आनी आदावान फळ खायलें तेन्ना ती मेली. म्हळ्यार मेली म्हळ्यार कितें, पवित्र आत्मो तांचो भितरलो भायर सरून गेलो, रावपा जायना. ही बायबलाची वेस मार्यान चोय जेनसीस. आनी दुसरी वळ आहा ती की तुज्यान दोन टू मास्टर्स म्हूण आहा इंग्लिशीन. मास्टरान कितें म्हणटाय तुमी, एक देंवचार आनी एक देव, तो दोगांयची तुज्यान सेवा करूंक जायना. म्हळ्यार गुगलाचेर टायप करून चोय, you cannot serve two masters. एकलोय तुजे भितर वायट आसल्यार देव भितर येना तुज्या. जेन्ना कुमन्या तुगे जिबेचेर पडटा देव कडसरून वता. सजमोलां गेलां कितें काना गेलां वाचून चोय बुकाचेर, सारकी नालायक जायना काय. सगळे व्हिडिओ चोय, ती नाटकां हेंचे चोय नाकाय, सगळे व्हिडिओ हेजे युट्यूबाचेर. तें चोयता तेंचें निसणटोन. आनीक हें सगळें तुमकां क्रॅप पळयता मोबायलांचेर, केसले सोशल मिडियाचेर येता तें सगळें क्रॅप. ती पवित्र कातोलीक न्हय. ती तर पवित्र कातोलीक आसलो जाल्यार तुमी पवित्र कातोलीक जावपाची. तुमगेले व्हिडियो सगळे युट्यूबाचेर दिश्टी पडपाचे, सगळे गोंयकारांगे व्हिडियोचे येवपाचे. हें घेवन प्रिचींग घेवन एकू प्रिचींग घाले, सगळे घाले, कांय प्रॉब्लेम ना. मुगेली सगळे घाले मेळटा तितले व्हिडियो, कोणा वयता पावर मेळटा सगळे घाले, एकूच व्हिडियो घाले. दुसरे मसाला कांय मानाकाय, हो बरो मरे तो बरो मरे, हेगे बरें आहा मरे प्रिचींग, तेगे बरें आहा मरे, मसाला मानाकाय. सांडटली तुमी सगळें फाल्स शिकयताय. कोण म्हणटा पेरगोतोर आहा म्हूण शिकयता. तुकडे तुज्यान साल्वार करूंक जायना संवसारांतूय, आनी तूं मेलोलें साल्वार करतलो. खूंय बरयलो आहा? इंग्लीश घेयलां आचाय तें मागीर पळोवचें, तें चोय इंग्लीश प्रिचींग आहा तें चोय पयरी केलां. Thank you Holy Spirit, आमेन. हिंगा बंद करया, फाल्यां कंटिन्यू करचें. रोजार करया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांव हें मागणें करता तुका. मारियो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिचे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताजे फामिलीक, तेवदोमिरा रोशा आनी तिचे फामिलीक, कोल्यात आनी ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनी ताजे फामिलीक, सुकोर आनी ताजे फामिलीक, हेनरी आनी ताजे फामिलीक, पियेदा दिवाज आनी तिचे फामिलीक, मोर्यान आनी तिचे फामिलीक, जिपोट आनी ताजे फामिलीक, क्रिस आनी ताजे फामिलीक, जोकी आनी ताजे फामिलीक, तशेंच युट्यूब लायव आसा ताका आनी ताजे फामिलीक सगळ्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. सगळ्यांची दुयेंसां बरीं कर. अल्सराचें दुयेंस, बिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, pancreas failure, dialysis, आनकोड्यान उदक जालें तें, हार्टाचें प्रॉब्लेम, हार्टाच्यो आर्टरीज ब्लॉक जायन, कुडीचे सांदे सारके चलनाय, मेद भेरेल्या ताका लागून भूल जालें, उगडास उरना, दुसऱ्यां सोतायताय, पिश जालें, आवट जालें, मेंटल जालें, हीं सगळीं दुयेंसां तूं तांची बरीं कर. तशेंच डायबेटीक, तशेंच कोवीड-19 हें दुयेंस तूं सगल्या मेंबरांचे सोशिल्लें पयस दवर. ताका खूंय वचोन येताय थिंगसान बरे भाशेन हें दुयेंस लागना ते भाशेन ताका तूं दवर आनी तांचे सरभोंवतणी सगल्या दुयेंतीक तांचे सोशिल्ले पयस दवर. तशेंच हें जें वायट जिवीत पडे आसा तें तूं तांकां दाखोवन दी आनीक जेजू क्रिस्तूच रोसना सरवंडार देव म्हणून तेणी मानून घेवन हें वायट जिवीत तेणी सोडून दिवंक ती पावूं तूं तांकां आदार कर. तशेंच कोणाचें भेंड धोलना, कोणाचें पांयें चलनाय आनी हेर कसलेच कुडीचे सांदे तूं तेंचे गोटी जाले जाल्यार त्यावूय तूं सुटावे कर, मेकळे कर आनी सारके चलता ते भाशेन दवर. आनी ज्या घराब्यांनी भुरगीं आसात शिकतात तांची मत वाडय, गिन्यान वाडय. जांचे बिजनस चलता तांचो धंदो वाडय आनीक जीं काम करतात तांचे पगार वाडय, पोस्ट वाडय. आनीक जीं मेंबरां नवें काम सोदतात तांकां व्हडले कंपनी जायत्या पगाराचें काम फावो कर. आनीक जांकां कोवीड दुयेंसाक लागून बसोवन दवरल्यात कंपनी, तांच्यो कंपनी परतून चालू करून पगार वाडोवन पोस्ट वाडोवन तांकां परतून तूं तांच्या कामाचेर चडय. आनी हीं सगळीं अजापां मिलाग्रो जाल्याय त्यो चोयन तांकांय पवित्र जावपाक तूं तुजी कृपा, तुजो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो आदार तूं तांकां दी. हीं सगळीं मागणी करता हांव सर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.